Like, subscribe, and get notified. हांव आसा चांदर कुर्तरे बागाक आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान जे पळयतात हे जावन आसा क्रिस्टोफर कोस्ता. हो एक फार्मर आसा आनी कितलींशींच वर्सां जालीं हो फार्मींग करता. पयलीं तो बोटीर आसतालो आनी तेजी आवय जी आसा ही भाजीपालो विकतालो आनी भाजीपालो विकता विकता तेकाय खंय तरी दिसलें की आपणा आवय हांगा भाजी रोवन विकूंक शकता जाल्यार आपूण कित्याक हें एग्रीकल्चर आपली जमीन आसा आपूण कित्याक एग्रीकल्चर फार्म करून भाजीपालो जो इम्पोर्ट करता गोवा आजकाल तो खंय तरी थांबोवन आपलेच गोंयचेच भाजीपालो गोंयाक पावयतलो अशें तेणें ठरयलें. आनी हे जे पळयता तुमी ते सगळे ही घोसाळ्याची शेत आसा. घोसाळी हांगा उगयल्ले आसात आनी घोसाळी इतले प्रमाणे रोयल्ले आसा की तो दिसाक ती 300 किलो घोसाळी जी आसा ती कुडचड्या मार्केटाक विकता आनी लोक पयलींच काडचे पयलींच सकाळ फुडें घरा कडेन येवन हजर जातात आनी तेजे कडल्यान घेवन वयता. तेजे म्हणण्या प्रमाणे प्रत्येक गोंयांत जे यूथ आसा गव्हर्मेंट जॉब न सोदता ते जेचे जमीन आसा आनी बेकार आसा तेणे असलो धंदो करचो जेणे गोवा स्वयंपूर्ण जातलो. आनी तशेंच दुर्भाग्य म्हणल्यार की गव्हर्मेंटाची फॅसिलिटी ताका कसलीच मेळना. तो स्वताचे पयशे घालून करता. कसली बी या सारें घेवपाक जाय जाल्यार ताका खंय तरी पयशे घालून घेवपाक पडटा. म्हणून तेणें एक उपाय केलो जे तेजे गायो आसा बोकड्यो आसा तेंचे खंय तरी शेण आसा तशेंच मूत आसा ते खंय तरी हे फार्माक तो यूज करता आनी ते फार्माक फर्टिलायज आनी भरपूर प्रमाणान तेणें आजूय तेजेर इको फ्रेंडली जे आसा वेजिटेबल सगळे केल्ले आसा जेणे ताका भरपूर फायदो जाता. म्हजें नांव क्रिस्टोफर कोस्ता आनी हांव रावतां कुडतोरी. आनी पयलीं म्हळ्यार हांव पयलो बोटीर आसतालो सिमेन आनी हांवें बरे कॉन्ट्रॅक्ट मारले आनी आमगे मय असो धंदो करताले वेजिटेबलाचो भाजीचो. पयलीं सावन भाजी विकताली हांव जास्त पयलीं सावन आनी ती मडगांवसान घेताली भाजी पार बी जाय तो गांधी मार्केटां. मागीर हांवें वचपाचें आतां हांवें बंद केलें. म्हाका डेट येता पूण हांव वचना जालो की मागीर हेल्प करपा लागलो. हेल्प केलो तशी म्हाका कळ्ळें बरें जाता अशें म्हणून हिंगा. ताका लागून हांवें हिंगा डेट येता ती वचून गेलो ना. आजून म्हाका डेट येता पूण हांव वचपा मुगे धंदो चालू केलो मुगे चलत म्हाका रावलो हांव हिंगा. मागीर आतां हांव पयलीं रोयतालीं थोडें आतां हांवें चड रोवपा लागला. ते आतां घोसाळी मुळो भाजी चड कित्याक आमगेले रोयले जाल्यार आमकां केशें घालूं मेळटा विकपा मेळटा केशी भाशेन. बायल येता पूण तो एके फावटी मेळना सगलो लोक विकताय न्हू ताका लागून हांवें मुगे रोवपा स्टार्ट केलें. पयलीं म्हळ्यार म्हाका जाल्यार सरकारा आतां कांय हेल्प ना हिंगा. सगलें हांव बी सगलें हांव घेवन हाडटा विकते हाडटा सगलें सारें आनी सगलें म्हाका कांय ना. हांव की गव्हर्मेंटाक मागना म्हाका गव्हर्मेंट जॉब जाय म्हूण. म्हाका गव्हर्मेंट जॉब नाका. म्हाका ह्या धंद्याचेर म्हाका गव्हर्मेंटान हेल्प केलें हांव हॅपी. आनी रोवपा म्हाका भरपूर उमेद या चड रोवपाची. कितलो रोवपा रेडी या. बियो बी अशें कितें तुमकां बी हांव सगलें मडगांवसान हाडटा विकते हाडटा सगलें सारें बियो सगलें आख्खें सगलें हांव थिंगसान मडगांवसान हाडटा आनी हांव रोयता मुगेलें. ते कितें फ्री मेळटा तुका? गव्हर्मेंट बी कांय फ्री बी कांय दिना. एक साऱ्या पोती पासून कांय ना. साऱ्या पोत ना एक बियो बी ना कांय ना. थोडे जावन जायचा म्हणटा तुका गव्हर्मेंट दिता आमी चाताय मुकोडे पूण म्हाका कांय मेळना म्हणटा. मेळ जाल्यार मेळ्ळा म्हूण सांगपा न्हू. हांव यंगस्टरांक सांगोसो दिता की तुमगे जमीन बी आहल्यार पाड दवरप न्हू. कित्याक रोयन हें करपा जाय की गव्हर्मेंट जॉब मेळटलो म्हूण रावपा जायना. तुगे स्वता धंदो केलो जाल्यार तुजें स्वता धंद्याचेर चलों जाता की आपल्यान जायते दो काम करपाचें जायते दो कोण जाल्या पासून जाता आपल्याला स्वता ओन धंदो आसल्यार. Watch on Herald TV.